प्रितीच्या भावा भयणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सुंक्रार आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 9 वोड 18 ते 22 पर्यंत 18 to 22. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आपल्या शिसा मुखार एक दीस जेजू एकलोच मागणें करून आसलो. तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, लोक म्हाका कोण सोदता? आनी तांणी अशी जाप दिली, कांय जाण जुआंव बातिस्त, दुसरी कोण एलिजा, आनी हेर कोण जुआन जाल्लो कोण एक आदल्यांतलो प्रवादी. ताणें विचारलें, पूण तुमी म्हाका कोण म्हूण धरतात? जबाब दिवन पेद्रून म्हणलें, देवाचो क्रिस्त तूंच. जेजू आपल्या कोश्टा मरणा विशीं सांगता, पूण हें कोणाकूच सांगी नाकात म्हूण जेजून खोरायेन तांकां आज्ञा केली. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुतान जाय तें सोसूंक जाय. जाणटे मुखेल यादनीक आनी 2 शास्त्री ताका भायर येतले आनी जिवेशी मारतले, आनी देव ताका तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवंत करतलो. हें सगळें ताचे विशीं देवाची खुशी. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या शिवर्तमानान जेजू आपल्या शिसांक एक प्रश्न घालता. आनी प्रश्न म्हणल्यार ताका जाय आपले शीस ताका कितें सजमतात ते. म्हणटच तांकां सामकें विचारपाक हांव तुमकां कोण म्हणून तो तांकां विचारता, लोक म्हाका कोण दवरता, लोक म्हाका कोण सजमता, हांव कोण तो. आनी भाव भयणीनो, शिसांक हो जबाब दिवपाक एकदम सोंपें आसलें. कित्याक शीस जेन्ना लोक येतालो जेजूचें उतर आयकोपाक, तांचो मिलाग्री जाताल्यो, पेकोण्यो जाताल्यो, शीस लोकांक बरी आसताले, लोकांचे लोक कितें म्हणटाले ते आयकताले. आनी देखून जो लोक जेजू विशीं कोण कितें म्हणटालो ते आयकताले. आनी ते कितें म्हणटात जेजूक? थोडे लोक म्हणटात तूं जुआंव बातिस्त, थोडे लोक म्हणटात तूं एलायजा, थोडे लोक म्हणटात तूं एक आदलो प्रवादी. आनी आतां जेजूक जाय आपले शीस ताका कितें सजमतात ते. आनी ताचे उपरांत तो ताका विचारता, पूण तुमी म्हाका कोण म्हूण दवरतात? पूण तुमी म्हाका कोण म्हूण दवरतात? आनी भाव भयणीनो, आमी जाणो की पेद्रून जबाब दिलो. ताणें म्हणलें, देवाचो क्रिस्त तूंच. भाव भयणीनो, ही जी खबर हो जो जबाब जो पेद्रून दिलो, पेद्रू नॉको आहलो, ताका इतली सजमणी नासली. पूण त्या वेळार सर्गीच्या बापान ताका ही सजमणी दिली, पवित्र आत्म्यान ताका ही सजमणी दिली. आनी ताणें हो प्रश्न जो विचारलो जेजून, ताणें हो प्रश्नाचो जबाब सारको दिलो. भाव भयणीनो, आतां जेजू येवन 2000 वर्सां जालीं. तो ह्या संवसारान येयलो, आमचे पासत खुर्सार मेलो, तो पुनर्जीवन जालो तिसऱ्या दिसा, तो बापाच्या उजव्याक बसला आतां, आनी ताणें आमकां आतां पवित्र आत्मो धाडला. आनी आयज भाव भयणीनो, हो प्रश्न जो जेजून आपल्या शिसांक घातलेलो 2000 वर्सां पयलीं, आनी ताणें कितें म्हणलेलें तांकां? ताणें विचारलें, पूण तुमी म्हाका कोण म्हूण दवरतात? पूण तुमी म्हाका कोण म्हूण दवरतात? भाव भयणीनो, हो प्रश्न जेजू आयज तुका आनी म्हाका विचारता. आमी म्हणटा आमी क्रिस्तांव म्हणटा, आमी भावार्थी म्हणटा, आमी जेजूचे पाटलादार म्हणटा, आमी जेजूचे शीस म्हणटा, आमी देवाचो मोग कोत्ता म्हणटा. आनी सगळें जें आमी कोत्ता, देवस्पण, धन कोत्ता, मागणे कोत्ता, उपास कोत्ता, आमचे पयशे दिता, भिकाऱ्यांक आमी आदार दिता, सगळें जें कोत्ता, आयज हो जेजू, ह्या जेजूक लागोन आमी जें कोत्ता तें, हो जेजू तुका आनी म्हाका विचारता, तुमी म्हाका कोण म्हूण दवरतात? आनी भाव भयणीनो, हो जबाब आमी दिवचे पयलीं आमी पळोवया जेजू आमकां कितें म्हणटा तो. तो म्हणटा जुवांची 14वी चिटी
21 आणि 23 वडी म्हणटा जो कोण म्हजो मोग करता, ऐकात बरे भाशेन भाव भयणीनो, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर सांबाळटा. भाव भयणीनो, बिश्टें म्हणल्यार की जेजूचो मोग करता, बिश्टें म्हणल्यार की आमी खरे क्रिस्तांव, बिश्टें म्हणल्यार आमी पाटलावदार, बिश्टें म्हणल्यार आमी शीस जावचे ना. कित्याक जेजूक जाय फकत आमची उतरां न्हय, जेजूक जाय आमच्यो कोन्यो. आनी जेजू म्हणटा जो कोण म्हजें उतर आयकता, जो कोण म्हजें उतर आपल्या काळजान सांबाळटा, जो कोण म्हज्या उतराचेर नियाळ करता आनी तें उतर दिसपट्ट्या जिवितान पाळटा, तोच म्हजो मोग करता. आनी भाव भयणीनो, आयज जेन्ना जेजू हो प्रश्न आमकां विचारता, म्हाका कोण म्हूण धोत्तात, आमी आमकांच विचारुया, आमी देवाचें उतर आयकता, आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करता, आमी देवाचें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान पाळटा. हें उतर जें आमी पाळटा हें दुसऱ्यांक आमी शिकयता. हें उतर जें आमी पाळटा ताजी मोहिमा, ताजी पदवी आमच्या जिवितान आहा गाय वा ना, हो बिश्टो आमी धरून करता. आनी हो प्रश्नाचो जबाब आमच्यान दिवंक जाता जाल्यार भाव भयणीनो, तर आमच्यान जेजूक म्हणूंक जाता पेद्रू भाशेन, देवाचो क्रिस्तूच, देवाचो क्रिस्तूस. भाव भयणीनो, जेन्ना पेद्रून हो जबाब दिल्लो जेजूक, तेन्ना पेद्रूक इतली सोजमणी नासली. कित्याक जेजू आजून खुर्सार वचोंक नासलो, आजून पवित्र आत्मा ताजे भितर रावपाक येवंक नासलो. पूण होच पेद्रू जो जेजू मरच्या आदी म्हणटा जेजूक देवाचो क्रिस्तू, ताजे उपरांत ताणें जेजूचो घात केलो, ताणें जेजूक नाकारलो 3 पाटी. तेजे उपरांत कितले पाटी ताका जेजूक सोडून जेन्ना जेजू पोत्तून जिवंत जालो मरोन, तेन्ना तो निस्तें मारपाक पोत्तून गेलो, तो आपल्या खारवीचें काम करूंक लागलो. आनी जें जेजून ताका सांगलेलें की म्हजो पाटलादार जा, तें सोडून तो गेल्लो आपल्या संवसाराच्या कामा पासून. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो आयलो, ह्या पेद्रून सगळें सोडलें आनी जेजू फाटल्यान गेलो. खरें जेजूचो शीस जालो आनी जेजूच्या पासत आपलें आख्खें जिवीत ताणें भेटयलें. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी म्हणटा आमी जेजूचे पाटलावदार, खरेंच आमकां ह्या वेळार जेन्ना आमी ह्या कराराचेर आसा, ह्या नव्या कराराची भुरगीं आसा आमी, आतां पवित्र आत्मा आमचे भितर जियेता. आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. जेजू आमच्या भितर जियेता, फकत आमच्या सांगातान न्हय पूण आमच्या भितर, आमच्या काळजान जियेता. जेन्ना आमी ताजें उतर पाळटा, खरेंच ताजेर भावार दवरता. आयज भाव भयणीनो, हो जेजू आमचे बरोबर आहा जाल्यार आमच्यान ताका कितें तो आमचो आसा, आमचो पेकोंडार, आमचो सोरवंडार, आमचें तारण, आमचें जिवीत, जें कोण आमच्यान म्हणूंक जाता, तो आमचो क्रिस्त म्हणून आमच्यान तें म्हणूंक जाता. जेन्ना आमी खरेंच ताच्या उतरा प्रमाणे चलता, खरेंच आमचें जिवीत ताच्या उतरा प्रमाणे आमी सारता, ही बरी खबर जी आमी जियेता, ही दुसऱ्यांक दिवपाक आमी भावुरता. आयज भाव भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी बरे खेरीत भाशेन नियाळ करुया आनी हें उतर, देवाचें उतर आमच्या काळजान रिवून आमचें जिवीत आमी जेजूक भेटोवया पेद्रू भाशेन आनी सगल्या सांता भाशेन. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सोरवंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सोर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां सगल्यांक हांव आवडयता.